फाटल्या वर्सा जेन्ना आमकां कळ्ळें की मडगांव हायड्रोलिक पार्किंग प्रोजेक्ट येवपाचो आसा म्हणून, तेन्ना हांव कितलेशे आमचे जे इंजिनियर्स आसा मडगांवचे गोंयचे जे कन्सल्टंट्स आसा जे एक्सपर्ट्स आसा तांकां वचून मेळ्ळो आनी तांकां मेळटकीच म्हाका एक गोष्ट कळ्ळी की गोंयच्या क्लायमेटीक कंडिशना खातीर हायड्रोलिक पार्किंग प्रोजेक्ट इज गोइंग टू बी अ बिग फेलियर बिकॉज ऑफ सलायनिटी, ह्युमिडिटी अँड वेरियस अदर फॅक्टर्स. आता अशें जातकीच आमी जी सुडाक तेन्ना एक रिप्रेझेंटेशन केलें आनी वी वर एक्सपेक्टिंग देम टू रिप्लाय, पूण अनफॉर्च्युनेटली तांच्यांनी आमकां तेजेर रिप्लाय करूना. आमी विचारिल्लें की जे कन्सल्टंट जे कॉन्ट्रॅक्टर ते हायर करपाचे आसा तांकां असलो प्रोजेक्ट करपाचो एक्सपिरियन्स आसा, तांच्यांनी असले क्लायमेटीक कंडिशनान खंय आनी प्रोजेक्ट केल्या, फिजिबिलिटी रिपोर्ट केला, हे आमी थोडे प्रश्न विचारिल्ले, पूण तांच्यांनी आमकां ताचेर रिप्लाय दिवना. म्हणून आमी तेन्ना एक मागीर आरटीआय मारली आनी आरटीआयची जी उत्तरां आमकां मेळ्ळी ती खुबशीं उत्तरां इनकम्प्लीट आशिल्लीं. म्हणून आज हांवें आनी एक आरटीआय मारला आनी आज हांव तांच्या इंजिनियराकूय वचून मेळ्ळो आनी ताणें पळय जें म्हाका क्लॅरिफिकेशन दिलें तें अर्दुकुटेंच क्लॅरिफिकेशन दिलां. आय एम नॉट एट ऑल कन्विन्स्ड विथ इट. सो आतां अशें आसून घाई गडबड करून हो प्रोजेक्ट कित्याक ते हाडपाक सोदता तें म्हाका समजना. कित्याक जे पयशे वतात ते 7.5-8 कोटीचो प्रोजेक्ट हो. जे पयशे यूज जावपाचे आसा ते हे गव्हर्नमेंटाचे आमदाराचे आनी मिनिस्टराचे पयशे यूज जावपाना, ते टॅक्स पेयरांचे आमचे कश्टांचे पयशे यूज जावपाचे आसा. म्हणटकीच ते सांबाळून यूज जावपाक जाय. दुसरें, इतले सगळे करचे पेक्षा पयलीं तुमी मडगांवकारांक कॉन्फिडन्सान घेयात, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयात, मडगांवकारांक हे प्रेझेंटेशन दियात, एक पटोवन दियात की बाबा हो जो प्रोजेक्ट ते हाडपाक सोदता पार्किंगाचो हो इज अ गुड ऑप्शन म्हणून. ते तुमी पयलीं करात, मागीर फुडें कितें करपाचें तें पळोवया. पूण ज्या तरेन ही घाई गडबड चल्ल्या आनी हो प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा तातूंत एक गोष्ट दिसून येता की हो मडगांवचो डिफेक्टर आमदार टर्न पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जो आसा तो आतां इलेक्शन लागीं येता म्हणून हे फंड रेज करपा खातीर हो प्रोजेक्ट बेगीनच्या बेगीन हाडपाक सोदता काय कितें असो एक डावट मारता. आनी तशें जर आसा जाल्यार तशें आमी हे मडगांवकार करपाक दिवपाचे ना. हांव परत एकदां सांगता, हांव पार्किंग प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट ना, पूण हांवें पयलीं सांगिल्लें आनी आतांय सांगता की हांव हायड्रोलिक पार्किंगाच्या अगेन्स्ट आसा. कित्याक इट इज गोइंग टू बी अ बिग फेलियर. हे सगळ्यांक थोड्या तेंपान कळटलें जर हो प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार. दुसरें, हांवें सदांच म्हळां की आनी आतांय परत एकदां म्हणटा की आमकां कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅनिंग जाय मडगांव डेव्हलप करपा खातीर. आनी पार्किंगा खातीर वी रिक्वायर अ लॉंग टर्म पार्किंग सोल्युशन. ते सादें पार्किंग आयल्यार जाता, पूण पार्किंगाचो प्रॉब्लम सॉल्व जाता अशें आमकां पार्किंगाचें एक लॉंग टर्म सोल्युशन जाय. The voice for Coin.